शेखर नायक यूट्यूब चॅनल आता म्हापसा आहा. म्हापसा मार्केटाच्या फुडल्यान ज्या जाग्यार म्हापसा रोड बँक आहा 4 रस्ते म्हणटा थंयसर आहा. हे पळय परते एकदां हे जे आतां गटर लीड आहा ती परती एकदां मोडलेली आहा. तितूर 3 दीस जाले आयज पडत आहात लोक. आतां कोणी तर हे घातलेले हांगा हाडून ते तेंचेच लोकांक काडला घालून ताका हे लायला आतां कपडो ही पोती बांदल्या आनी हे तांबडे बांदला कळपाक लागून की हे डेंजरस आहा म्हण कितें म्हणटकूच हांव म्हणटा कितें हेंचें कशें लक्ष नाका म्हणटा हेजेर आमी दाखयत आहात. हे कितल्याच फावटी जालें हांगासर हे सेकंड टायम वेल्डिंग मारता येता आनी वेल्डिंग उरना तें आतां ते खलास जाले त्यो गटर लीड तशेंच फाटल्यान 3 फावटी जाले तेजेरूय कांय करिनात. मड्ड्या वचून जेन्ना येताय आनी एवढ्यान टर्नाचेर पावसान चड करून हांगासर लोक पडटात स्लीप जावन कित्याक हे इतले पॉलिश जाल्लेले आहा ह्यो लीड आहात इतले पॉलिश जाल्यात लोक हांगा अक्षरशः पडटात. तशेंच हांगासर जे आतां हें आहा पळय हांगासले आतां सिमेंट डांबर गेला जेन्ना स्ट्रेट वयता हेका लागूनूय लोक पडटात. म्हाज्या फुड्यान एकदां बायल पडली स्कुटर घेवन तिजो हांवें व्हिडियो केलेलो. हालीं हांगासर डांबर घातला तेजे 2-3 वर्सां पयलीं कांयच करूंक नासलेलें. कोणी तर मागीर हाडून सिमेंट घातलेले ते हांकां पडलेले नासलें. आतां ह्यो गटर लीड सारक्यो गेल्लेल्यो आहा. एक दीस कोण तर डायरेक्ट भितर वयतलो स्कुटर नाल्यार गाडी घेवन ते आनी ते मेल्या उपरांत हांकां कळटलें की हे बाबा सारकें ना म्हणून कितें तर करुया म्हणून. कितें म्हणटा हेजेर तूं आतां बंद म्हणत आसता पळय ताका परमनंट कितें तरी करूंक जाय तांच्यांनी. पावसान बी सामकें रिस्की ते म्हाज्या फुड्यान 2-3 जाण तर जाणटे पडल्या सामकें म्हणजे सामकें रिस्की जाला. पण म्हापशाच सद्या हें जाला रिस्की जालें. हय खंय केन्ना कोण पडत ताजो नेम ना अशें जाला. ते फातरी घालपाच्यो आतां हे सामकें रिस्की आतां स्लीप जाता पावसान मातशें उदक बी पडलें की स्लीप जावन पडटात. जाणट्यांक हांवें 2-3 जाणांक पयल्या स्कुटर घेवन म्हाज्या समोर पडल्या. बेगीन कितें तरी स्टेप घेवंक जाय पावसा पयलीं गव्हर्मेंटान आनी करूंक जाय सारकें तें जाग्यार घालूंक जाय. संदीप बाब कितें म्हणटा हेजेर तूं आज 2-3 दीस जाले मोडान पडलेले आहा. तेजेर इतके म्युन्सिपाल्टीच्यो गाडयो वयता हे वयता ते वयता म्युन्सिपाल्टी कांय एक्शन घेयना. जावंक PWDकूय लागता ते कोणाक लागता तेंच्यांनी कोणाक लागता पळय तेंच्यांनी हें करूंक जाय. कित्याक आमी फाटल्या दिसांनी हेचो व्हिडियो केल्लो आहा की आमकां ह्यो फातरी जायो म्हणून सिमेंटाच्यो फातरी जाय म्हणून आनी त्या सिमेंटाच्यो फातरीच जायो. कित्याक हे येयल्ले आसा म्हणून वेल्डिंग मारता हे करतात ते करतात आनी ते पडटात लोक वरसून पडटा. आमी कितले जाणांक म्हणून सदां उठोन पावसाचें काडपाचें पावसा पयलीं आमकां जाय. ह्यो गटर लीड इतल्यो डेंजरस आहा लोकांक चलपाक सुद्दां लोकांक त्रास जाता. तशें गाडयेकारांक त्रास जाता स्कुटरवाल्यांक त्रास जाता. आतां कितलीं वर्सां जालीं आमी हेजेर व्हिडियो करतात हे दाखयतात की हांगासर दुसऱ्या भशेन कितें करा नाल्यार फातरी घाला म्हणून म्हळ्यार कांयच करिनात. आतां हें अक्षरशः मोडोंक पावलें सगळेच कडेन मोडोंक पावलां हें. आनी पावसान तर लोक अक्षरशः पडटा हांगा स्लीप जावन थोडे भितर गेलेले आहात वांकडे जाल्यात बँड जाल्यात. हांगासरूय मोडलेले हांगासर 2 काय 3 फावटी मोडले. परते तश्योच घातल्या आनी परते करून घातल्या ती परते करून वेल्डिंग मारल्या हेका. आतां ते सुद्दां मोडलेले आहा तेवटेन आतां मोडपाक स्टार्ट जाला.